देवाचे उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। आयज कार्मेल सायबिणीचे परबे सोमयार सोमी जेजू ख्रिस्त आमकां कोश्टवलेल्यांक बुजवण दिता। तुम्ही कोश्ट कोत्तात आनी ओज्या बाराखाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो। मोगाच्यानो तो आमकां जण एकल्याक आपयता। तो आमकां समाधान करतलो म्हळ्यार काळजा मोनाची शांती दितलो। सामारितान उस्तोरे सारखे पोजोडपण आनी जाकेवा सारकी संवसारी वस्तूची आशा वो जुदासा सारखे दुडवांचेर मोन आनी हेर काळोखाच्या राजाच्यो वस्तू आमकां कोबार करतात, आमकां खुशालकाय दिनात। असले वेळार जेजू आमकां आपणाशी विसो घेवंक आपयता। आयच्या दिसा आमी जेजू सरशी या, ताका आमचे काळीज उक्ते करुया आनी तो आमचे आयकतलो। जेजू, ह्या उत्सांबळ जालोल्या संवसारांत तुजे सरशी येवंक तुजो पवित्र आत्मो आमकां दी। मागुया। मोगाळ बापा, तुजे उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सोम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बरोबर तुमी देवाचे उतर नियाळ्ळे देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळोसोर पवित्र राव, खुशाल राव।